हाय अमिगोज वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल. समजता तुम्ही सगळी बरी आहाय म्हणून. सो एक 28 years ओल्ड चेडये गेले काजार आहलोल्या आनी तेका रोज डे आहा चोय तेदू सडनली तेका पोटान दुखपा लागले. सो तेका दिसलें एडसन जेवणूय बी कितें तें हायल न्हू. सो तेका लागून आसतो म्हूण मागीर तेका एक पाट वॉमिटींग जालें. मागीर दुसरे पाटी वॉमिटींग जालें. एक 3 पाटी अशें तेका वॉमिटींग जालें. सो मागीर तेगे मामीन सांगिल्लें बाबाक एटलिस्ट इंजेक्शन घे न्हू कित्याक आनी फंक्शन उरलो आहाय न्हू म्हूण. सो मागीर तो काडलो आनी डॉक्टरागे गेलो कित्याक रातीको आतां तेगे रोज सेरेमनी जेवण तेमी दनपार गायल्लें फॅमिली फूड. सो मागीर डॉक्टरागे गेल्या डॉक्टरान तेका चॅक केलो. चॅक केला आनी सांगलें एक पोटा स्कॅन कोरया, तुका हांव एक पेन किलर दिता आनी वॉमिटींग बंद जावपा इंजेक्शन दिता, बट जस्ट वील रूल आवट पोटा स्कॅन कोन्न. ओके. आनी तेगे पोटा स्कॅन केलो एन्ड इट वॉज एपेंडिक्स आनी तेका ऑपरेट करपा जाय आहलो. सो त्या डॉक्टरान सांगलें तुका अर्जंटली ऑपरेशन करूं जाय म्हूण बिकॉज इट कॅन इवन परफोरेट म्हूण अपेंडिक्स म्हणजे फुटो शकता म्हूण. आनी इवन तेका ते पेन किलर दिलो चोय तेका मातशें देखून लागलो ना, बट तरी पूण तेका आपणें काजार पोस्टपोन करूं नाका आहलोलें बिकॉज अबावट गेस्ट सगळें आपयलो न्हू. मागीर तेणें आपल्या फियोन्से कॉल केलो. सो तेणें सांगिल्लें काजार इज सेकेंड्री, काजार पोस्टपोन केल्यार जाता बट युअर हेल्थ इज प्रायोरिटी म्हूण आनी तूं एडमीट जाव म्हूण आनी आपण येता म्हूण. सो मागीर तो एडमीट जालो. मागीर तें येयलें सगळें फॉर्मेलिटीज बी केलें एन्ड दॅट इज हाव मागीर तेगें ऑपरेशन जालें एन्ड दे हॅड टू पोस्टपोन द वेडींग. बट आय फेल्ट नायस बिकॉज आय लायक दॅट वुमन्स आयडियर. आनी कोणूच उडलो ना आपणें सगळें रेडी जालां आनी पयशे पिड्या जातोलें आनी हें जातोलें तें जातोलें, बट तेगे तें मनान एक पाट देखून तें आसा. सो इवन तेंगे पेरंट्स आहाय चोय बोथ द पार्टीज ती देखून रेडी आसोनाय. बट मागीर तेका डॉक्टरान सांगलें दॅट इट कॅन बी बिकम एक्स्ट्रिमली डेंजरस म्हूण. सो मागीर दॅट्स हाव तेगे फियोन्सीन तेका कन्विन्स केलें एन्ड ऑपरेशन वॉज डन बिकॉज फॉर हर प्रायोरिटी वॉज हिम एन्ड नोबडी एल्स. एन्ड ऑपरेशन कोन्न ऑलमोस्ट एक 3 दिसान डिस्चार्ज केलें एन्ड आय फील आफ्टर 1 वीक तेंगे वेडींग जालें मागीर. सो एपेंडिक्स जावप म्हळ्यार एक्झॅक्टली कितें जाता तुगे स्टमकाक. सो एपेंडिक्स आहा न्हू तेका एक ओपनींग आहा तितून न्हू बॅक्टेरिया मागीर कितें म्युकस असो अक्युमुलेट जाता केन्ना न्हू इवन फिकोलीत तेंय जाल्यार मोशना एक स्मॉल पीस अक्युमुलेट रावपा शकता आनी थिंग मागीर बॅक्टेरिया ग्रो जाताय आनी बॅक्टेरिया ग्रो जाता म्हणल्यार तो आख्खो हें इन्फ्लेम्ड जायन येता सुजोन येता आनी मागीर तें इन्फेक्शन जाता आनी अपेंडिसायटीस जाता. एपेंडिक्सा सिमटम्स कितें. सो एपेंडिक्सा पेन न्हू तुका रायट सायडीन लोवर अबडॉमन पेन जाता एक्झॅक्टली हिंगा. ओके. तेज बारबर तुका वॉमिटींगूय जाता, तेज बारबर तुका वॉमिटींग येयलोल्या भाशेन दिसता, पोटान दुखोता आनी पोटान दुखप इज जनरलायज सगळें आख्खें पोट दुखतलें. बट जेन्ना तुका त्या रायट सायडीन अशें करून मातशें देखून तें कोलें न्हू सामको अनबेरेबल पेन जाता. मागीर तुका फिवर येवपा शकता. मागीर इवन लायक अशें विकनस दिसो शकता. सो हे थोडे सिमटम्स आसाय. मोस्ट ऑफ द टायम हे सिमटम्स फूड पॉयजनींग नॉर्मल लायक आमगे फूड पॉयजनींग जातचोय तेजे भाशेन सिमिलर आसताय. सो लोक इग्नोर कोत्ता आनी मागीर लेट येता म्हणजे आतां 1-2 दीस जाता आनी मागीर येता. बट वेन एवर इट इज एपेंडिक्स यू शूड नेवर डिले. जरी तो पेन अनबेरेबल आहा ओ पेन आहा पोटा यू शूड कम एंड डू अ स्कॅन. सो आतां सगळे एपेंडिक्स आहाय चोय तितून सर्जरी कोत्ताय नो सगळे एपेंडिक्सा सर्जरी कोन्नाय. मोस्ट ऑफ द टायम एपेंडिक्स आहा चोय तेगे सायज चोयताय आनी एंटीबायोटिक्स आनी उरलो सपोर्टीव मेडिसीन दिताय आनी चोयताय वेदर इट कॅन बी कंट्रोल. इफ इट इज बीन कंट्रोल ते वॉच कोत्ताय एपेंडिक्स बिकॉज सायज तितली व्हडली ना. सो इट कॅन बी मॅनेजेबल वीथ मेडिसिन्स. जोरी तो सायज व्हडले आहा सायडीन उदक बी भरलो आहा एपेंडिक्सा सायडीन बी जाल्यार इमिजिएटली तेगेलें ऑपरेशन कोत्ताय. एमर्जन्सी एपेंडिक्स काडटाय आनी दॅट यू हॅव टू डू ओन्ली ऑपरेशन. सो आमी इन्वेस्टिगेशन कितें कोत्ताय लायक एपेंडिक्स डायग्नोज करपाक. युजली आमी पोटाचो स्कॅन कोत्ताय दॅट इज अ सिंपल अल्ट्रासावंड तेजे एपेंडिक्स डिटेक्ट जाता. बट इफ युअर सर्जन वॉन्ट्स टू नो मोर लायक खूंय लायक फ्लुईड फिल्ड आहा बिजाण जावपा जाय ऑर लायक प्रॉपरली विज्युअलायज करूं जाय जाल्यार समटायम्स ही मायट एडवायज सिटी स्कॅन. समटायम्स इट इज व्हेरी डिफिकल्ट बी जाता लायक एपेंडिक्स हेजे 100% दिवपा लायक अक्यूट एपेंडिसायटीस बी म्हूण अल्ट्रासावंडाचेर. सो त्या दोळान सिटी स्कॅन करपा लायताय
सेकंडली ब्लड टेस्ट करूं लायता, दॅट इज हिमोग्राम टू सी इन्फेक्शन बी चड जालो आहा जाल्यार, आनी CRP करूं लायताय. एंड इफ द सर्जरी इज देर देन वायरल मार्कर्स, तें इज हेपटायटीस एंड HIV. सो हे ब्लड टेस्ट करून चोयताय. सो युजली ट्रिटमेंट दिताय. ट्रिटमेंट युजली IV फ्लुइड, IV एंटीबायोटिक्स एंड सम सॉर्ट ऑफ पेन किलर्स. ओके, युजली हें दिताय आनी एसिडिटी बी जायना ताच्या मेडिसीन दिताय. युजली इट इज नोटिस्ड लायक पोस्ट ऑप चेक कोत्ताय वेदर पेशंटा ब्रिडींग जाता, पेन जाता बी. सो मोरलेस 1-2 दीस एशे को दवरताय एंड देन पेशंट इज डिस्चार्ज डिपेंडिंग वेदर इट इज लॅप्रोस्कोपीक ओ ओपन. सो युजली इट इज डन लॅप्रोस्कोपीक कोत्ताय आतां. सो इट डिपेंड्स अपॉन दॅट. सो हें चोयन मागीर तुमकां डिस्चार्ज दिताय 1-2 डेजान. आनी दीस इज कवर्ड अंडर DDSY अंडर अपेंडिक्स येता. सो यू वील गेट सम मनी फ्रॉम द कार्ड, DDSY कार्ड. सो आतां अपेंडिक्स कोणा जावपाक शकता. युजली अपेंडिक्स हॅपन इन यंग किड्स लायक 5-6 वर्सां भुरग्यां तेशें कोन्न. मागीर टिनेजर्सां जावपाक शकताय आनी मागीर 10 to 30 years ह्या भुरग्यांकूय लायक हे एज ग्रुपाकूय जावपाक शकता. ओके, सो फॉर दॅट इट कूड बी बिकॉज ऑफ ऑब्स्ट्रक्शन जालें म्हूण अपेंडिक्स जावपाक शकता, ऑर सम इन्फेक्शन इन दी अबडॉमन, अपेंडिक्स जावपाक शकता. सो हे रिजना लागून अपेंडिक्स. सो जोरी तर अपेंडिक्स लायक लिटल लेट लायक 40, 50s हे लोकां बी जालें जाल्यार तेन मातशें सस्पिशन आसता. इट कूड बी सम ट्युमर्स बीन प्रेजंट ओवर देर, सम सॉर्ट ऑफ थिंग्स आसतले. सो ते दोना मातशें सस्पिशन दवरताय एंड देन इमिजिएटली अपेंडिक्स इज बीन रिमूव्ड. सो बिकॉज ऑफ ट्युमर्स ऑल्सो ते कॅन बी अक्यूट अपेंडिसायटीस हॅपन. सो अपेंडिक्स म्हणलो कितें. सो अपेंडिक्स म्हणलेलो एक स्मॉल ऑर्गन, धाकलो फिंगर शेप्ड ऑर्गन, आनी तो अटॅच जाता आमगेले लार्ज इंटेस्टायनान. आनी तो प्लेस्ड केलो आहा आमगे रायट सायडीन, तेका रायट इलेक फोसा म्हणटाय. मोस्ट ऑफ द टायम हो पार्ट डायजेस्टीव ट्रॅकाचो, डायजेस्टीव सिस्टमाचो, बट हेगेले कांय योगदान आसना, हेल्प आसना इन डायजेशन, बट इट इज अ पार्ट ऑफ डायजेशन. आणि most of the times it does not create any problem. If you like this video, please do like, subscribe to my YouTube channel. आणि मग असो